क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक स्वागत. साद्या काळाच्या 16व्या आयताराच्या ह्या नियाळाक आज आमकां एक अपुर्बायेचें गणित जेजूच्या जिवितांत वाचूंक मेळटा. लुकाच्या वांजेलांत 10वो अध्याय 38व्या वळींतावन 40 आनी 2 वळ म्हणसर जेजू आपल्या शिसा संगी मरी आनी मार्ता तांच्या घरा पावलो आनी थंयसर मार्ता सगळी सरबराय करनासली जेजूक एक बरें जेवण तयार करून ताका जेवण दिवंक ती कुसनांत काम करनासली. आनी तो वळ मरी कितें करता, मरी जेजूच्या पांया तळा थंयसर बसून जेजूक आयकता. आनी ह्या घडये आमी पळयता मार्ता धांवून येता आनी म्हणटा, सोम्या, म्हज्या भयणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडलां, हाचे विशयान तूं कांय खबरेर नाय मो. तो जेजूची जवाब, तिका चिक्के तिणें हें सांगले उपरांत तिका चिक्के म्हज्या कुमके घेवंक सांग. पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्ता मार्ता, तूं सबार संगती विशयांत खंत हुस्को करनासाय, पूण गरजेचें एक मात्र मरयेन बरो वांटो विंसून काडला आनी तिचे लागलो तो काडून व्हरचें नात. गेले त्या आयतारा आमी नियाळ केलो अपुर्बायेची ओपार जेजून सांगिल्ली बऱ्या सामारितानाची. आनी हाचे पयलें ही ओपार सांगच्या पयलें शास्त्री मदलो एकलो जेजूची परिक्षा करचे खातीर एक सवाल उडयता. आनी कसलें हें सवाल, सर्गीचें राज जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय. आनी जेजू ताका परत सवाल विचारन जवाब दिता, पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन आसा गे म्हण. आनी हो शास्त्री बरो जाणारे मनीस तो ताका जवाब दिवन म्हणटा, सगळ्या तुज्या मोतीन, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सक्तेन देवाचो मोग कर आनी जशें तूं कसो तुजो मोग करताय तुवें तुज्या पेल्याचोय मोग करूंक जाय म्हणून. आनी ह्या संदर्भार तो म्हणटा, तर म्हजो पेलो कोण म्हणल्या उतराक जेजून ती बऱ्या समारितानाची ओपार सांगली. आतां जेजूक आयकोवचे ते शीस ताच्या फाटलावदारी कितें म्हण चिंतात, वय सर्गींचें राज हांवें जोडी जाय तर हांवें जायतीं कामां करूंक जाय, म्हज्या पेल्याचो हांवें मोग करूंक जाय. कशें बऱ्या समारितान त्या मनशाक, त्या सोराच्या हातांत पडोन घायिल्ल्या मनशाक समारितान घरान ताची शुश्रुता केली, ताका आदार दिलो आनी ताच्या फाटल्यान खर्च जाल्ले पयशे ताणें त्या हॉटेलांत गेल्ले दळा थंयसर दिले. आनी ह्या घडये जेजू समकोन मरी आनी मार्ताच्या घरा वेता आनी लोक कितें सांगूंक आशेता, फकत आमी काम आनी बरें काम करचें आनी हेरांच्या गरजेक पावचें तें मात्र पावना, पूण आमचें केंद्र आमी देवाचेर दवरूंक जाय म्हणून सांगचे खातीर लोक ह्या घडीताचो प्रस्ताव काडटा. आनी ह्या घडये आमी पळयता जेजून सांगिल्लीं उतरां, मार्ता मार्ता, तूं सबार संगती विशयांत खंत हुस्को करनासाय, पूण गरजेचें एक मात्र. हाचो अर्थ आमी सारक्या रितीन समजल्या तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी जायती खंत आनी हुस्को करनासा. पळया, चिंतून पळया, सगळ्या म्हज्या दिसांत हांव उठिल्ल्या घडयेतावन हांव न्हिदोंक वेता म्हणसर म्हज्या मोतीन गुंतात तीं चिंतना, हुस्को, खंत, बेजाराय हीं सगळीं चिंतना येवनच आसात. हांवें म्हज्या म्हाका मागणें करूंक जायनातल्या वेळार हाच्या विशयांत हांव उलयल्लो. जायते आंकडे हांवें केल्यात इंग्लिशांत आनी तशेंच कोंकणींत. हातूंत हांवें एक प्रस्ताव काडिल्लो म्हाका उडास आसा, कित्याक आमच्या तकलेंत गय, आमच्या मेंदवांत, आमच्या मोतींत दिसाक लागीं 50,000 चिंतना येतात गे. ह्या 50,000 चिंतना पैकी 40 आनी 5,000 चिंतना कांयच उपकाराक नडटली. आनी त्या देखून जायते फावटी कितें आमकां घडटा, आमी पुरासन करून घेता हुस्को, खंत आनी ती तो कितें म्हणटात जेजून सांगिल्ले प्रमाणे
मारता मारता तूं सबार संगती विशयांत खंत हुस्को करना साय खंत हुस्को आनी हेरां विशयान चिंतचें हें सगळें आमच्या मोतींत गुण आसता आसतना आमचें काम आमकां बऱ्या तरेन करूंक जायना आनी थो व्हड जेजू कितें म्हणटा मोरी कितें करता मोरी जेजूच्या पांयां तळा रावून बसून जेजूक आयकता हाचो अर्थ समजल्या तर केदळा आमी देवाक आयकता आमच्या काळजांत केदळा आमी आमची मोत आमचें काळीज देवा कुशीन गुंडायता तो व्हड आमचें काम यशस्वी बरीत जाता म्हणल्यार कांय दुबाव ना कित्याक हांव ह्या संवसाराक आयलां खंयच्या खातीर हांव ह्या संवसाराक आयलां देवा खातीर देवान म्हाका ताच्या सुरपासो जावन रचला देवा खातीर म्हजें अस्तित्व ह्या संवसारांत आसा म्हजे खातीरच न्हय देवा खातीर आनी देवा थंय हांवें फाटीं वचोंक कितें करूंक जाय देवा थंय हांवें फाटीं वचोंक कित्याक ताचें स्वरूप म्हजें थंय घालां तर देव आशेता आमी देवा बरी जावंक जाय तर देवा थंय आमी फाटीं वचत जाय तर हाका आमी कितें करूंक जाय आमचें दिसपडटें काम आमी करूंक जाय हेरांक बुजोवचें हेरांच्या गरजेक पावचें हेरांच्या जिवितांत आमी हुस्को करचो हेरांक कुमक करची उदार म्हणून तांकां कितेंय दिवचें आनी हेरांच्या जिवितांत थोडें संगती तांकां सांगच्यो तांचे थंय जाणवाय सोडोवंक हें पूर गरजेचें पूण अति गरजेचें खंयचें आमचो संवाद देवा लागीं आमी जिवो दवरचो पळय म्हज्या मतीक एक संगत येता ह्या घडये आमी पळयता एक व्हील पळयता एक चाकर पळयता हाका कितें म्हणटात चाकर ह्या टायर आमी पळयता सायकलाचें टायर आमी पळयता हें पळयता आसतना आमकां कितें दिसता थंयसर ताका हें आसात काडयो आसात आनी आमची दिश्ट तें टायर धांवच्या ताचेर पडटा आनी हें पळयता आसतना आमी समजून घेवंक जाय तें टायर गुंच्या ह्या संदर्भाचेर एक प्रत्येक त्या टायरा भितरच त्या गुंच्या टायरा भितरच मोदेगात एक केंद्र आसा तें केंद्र सुकाणा त्या केंद्रांत थंयसर चलावण आसना खंयसर तें आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा एक्सील म्हणून म्हळ्यार त्या चक्राचें एक केंद्र आसा मोदें हें सकडी काडयो धरचें एक मोदें केंद्र त्या मोद्या केंद्राच्या केंद्रा भितर एक जागो आसा तो खंयच्याच रितीन गुवाना तो थंयच आसता हाचो अर्थ समजून घेवचो तर आमच्या जिवितांत जर तर आमी देवा थंय केंद्रीत जावन आसां तवळ हर एक घडये आमी जें कितें करता तें देवाच्या त्या केंद्रांत हांव उब जाता जरी बरी आनी थंयसर आमकां घटाय मेळटा तेंच हांगासर जेजू कितें सांगता पूण गरजेचें एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडून व्हरचें ना बरो वांटो उत्तीम वांटो म्हूण जेजून सांगोना बरो वांटो तिणें विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडून व्हरचें ना हो बरो वांटो जावन आसा देवा थंय केंद्रीत जावन रावचें आमच्या जिवितांत भाव भयणीनो आमी थोडे फावटी देदेस्पार जाता थोडे फावटी आमकां खंत जाता हुस्को जाता आनी आमचें तें बेजाराय सडटा कित्याक जर तर आमचें केंद्र या आमचें अस्तित्व ह्या संवसाराच्या वस्तूंत ह्या संवसाराच्या मनशांत आसा तर एक दीस ना आनी एक दीस ह्यो सगळ्यो संगती आमचे थंय आशिल्ल्यो त्यो पयस वेतल्यो पळया खंयच्याय एका ग्रेस्त मनशाक निरंतरी ग्रेस्तपणांत जिवंक जायना आनी कुडीचें बोळ आशिल्ल्या मनशाक सदां येत मरता म्हणसर तें कुडीचें बोळ आसा म्हूण सांगूंक जायना आमी आमच्या कुटुंबाचो मोग करता बरें आमच्या बाबेरीचो मोग करता आवय बापायचो मोग करता पूण एक दीस ना आनी एक दीस
ती आमचे तोंड पयस वेतलीच. पयस वेचे म्हूण सांगल्यार रागान खंतीन बेजारान वेचें तें म्हणचें न्ही हांवें. एक दीस हांव मरण पावतलो या ती मरण पावतली म्हणटच आमी खंयसर आमचें अस्तित्व केंद्र करून आसावंगी तें शाश्वीत जावंक जाय. तें शाश्वीत केंद्र केल्यार थंयसर आमकां खंयच्याचेंच बें आसना. पूण न्याया खातीर झुजता आमी. जें कितें अन्याय म्हाका केला ताचे विरोध हांव झुजतां. कित्याक न्याय मेळोंक जाय. न्याय खंय तावन मेळटा? देवा तावन मेळटा. कित्याक देव जावन आसा न्यायवंत. देवाक जाय न्याय, देवाक जाय शांत समाधान, देवाक जाय संतोश. देवा थंय आमी केंद्रीत जावन आसल्यार आमी कोणाकच भियेजाय म्हूण गरज ना. त्या देखून आमी आज दोगांयचे स्पिरीट आमच्या काळजांत हाडूंक जाय. एक स्पिरीट मोरये बरी जेजूच्या पांया तळा बसोन आमी देवाक आयकोवचें. दुसरें मारता बरी आमचें दिसपडतें काम आमी करचें खंत हुस्को नासतना. दुसऱ्या विशयेन चिंतचें न्ही. केदळा आमी दुसऱ्या विशयेन चिंता आमच्या कुडींत आमच्या सदांच्या जिवितांत अर्दाक अर्दो तो स्पिरीट आमचे ताव आमी होगडायता. आमी काम करनातल्यार थोडे बडी चिंतना वरवींत आमच्या जिवितांत पुरासाण आमी भोगता. कित्याक आमच्या मोतींत इतली चिंता आसात की ती चिंतना पयस करच्या बदलाक त्या चिंतनाचेरूच आमी वळवळोवन लोळोवन आमचें जिवीत आमी काबार करता. त्या देखून हांगासर मोरयेतावन आमकां मेळचें लिसांव ही चिंतना आमची पयस करन देवातय आमी एक जावंक प्रयत्न करचें. हर एका दिसा हर एका घडये जें कितें काम आमी करता तें करता आसतना देवाचेर आमचें केंद्र दवरचें. मार्तान जर तर तें काम कुजनांतलें काम तिची ती राठवळ देवाक तिणें भेटयल्ली तर जेजूच्या मोगान आनी मोरयेच्या मोगान जर तर तिणें रांदप रांदलें तर तिसो तो उद्देश अत्युत्तम जातो आसलो. अत्युत्तम जातो आसलो. आतां जेजू मोरये कितें म्हणटा? तिणें बरो वांटो विंचून काडला. अत्युत्तम वांटो न्हय तो. अत्युत्तम वांटो म्हूण सांगल्यार कितें? देवा तें एक जावन आमी आमचें दिसपडतें काम केल्यार तें अत्युत्तम उद्देश जाता. हांव जें कितें करतां ह्या संवसारांत देवा खातीर करतां म्हणून आमकां तें भोगप मेळटा. तर मोगाच्या भाव भयणो, ह्या आयताराच्या ह्या नियाळांत आमी भाग घेतलो. ह्या नियाळा प्रमाणे आमच्या जिवितांत आमी सदांकाल देवा तें एकवटीत जावन जियोंक प्रयत्न करया. आमचें दिसपडतें काम, आमची दिसपडटी राठवळ, दिसपडटी जबाबदारी, दिसपडटे थोडो हुस्को आनी खंत आमकां आसा, पूण देवाचेर आमी सगळें सांडून दिलें तर, देवाच्या हातान तें सोडलें तर, देवा तें आमी केंद्रीत जावन जियेल्या तर खंडीत जावन आमकां सुशेग मेळटलो, आमची भलायकी बरी उरतली आनी तशेंच दिसपडटें तें जिवीत जियोंक बळ, त्राण, घटाय देवा थावनूच आमकां मेळटली. अशें आमी जेजूचे खरें शिस जावंक पावतले. आमेन.